स्वर्गीय या ब्लेसिंग टाइम मोगाच्या बाबा आणि भयणीनो, फेब्रुवारीची 20 आणि 2 तारीख आयतार 2020 आणि दिसपट्ट्या मिसाची वाचपा आणि कीर्तन. आज आम्ही प्राचीन काळाचो पयलो आयतार संभ्रमता. पहिले वसाप उत्पत्ती पुस्तकांतले अध्याय 2 ओळ 7 तावन अध्याय 3 ओळ 1 तावन 7 पर्या. तेदना सर्वेस्परा देवान धरणीच्या मातयेचो मनशाक केलो आणि ताच्या नाकाच्या फुड्यांनी जिवाचो श्वास फुंकलो आणि मनीस एक जीव प्राणी जालो. सर्वेस्परा देवान उदेंतीक असलेल्या एदेनात एक भाग केली आणि आपणे रसिल्ल्या मनशाक तांतू दवरलो. सर्वेस्परा देवान त्या भागेन सर जिन्साचे रूप वाडोवंक सोडले. पळोवंक ते सोबीत असले आणि तांची फळां रुचीक आसली. भागेच्या मदेगात जिविताचो रूख आसलो आणि बऱ्या वायटाचे समजणेचो रूखी आसलो. सर्वेस्परा देवान रचयल्ल्या सर मनजाती पैकी सरप भोव हुशार. ताणे स्त्रियेक विचारले, भागेंतल्या खंयच्याय रुखाचे फळ तुमी खावंक नजो म्हूण देवान तुमकां खरेंच सांगलां? स्त्रियेन सोदपाक जाप दिली, भागेच्या रुखांची फळां आमी खावये, पूण भागेच्या मदेगात आसा त्या रुखाच्या फळां विशीं देवान आमकां सांगलां, ती तुमी खावंक नजो, मात्र न्हय ती आपणावंक लेगून नजो, तशें केल्यार तुमी मरतल्यात. तेन्ना सर्पान स्त्रियेक म्हणलें, ना, तुमी मरची नात. देव हें जाणा, जेन्ना तुमी तें खातात तेन्ना तुमचे दोळे उक्ते जातले. देवा सारकी तुमी जातल्यात आणि बरें आनी वायट तुमी समजतल्यात. स्त्रियेक त्या रुखाची फळां खावंक रुचीक म्हूण दिसली आणि तो रूख पळोवंक सोबीत आणि जन्माय जोडून घेवचे खातीर आशेवंक योग्य जाल्लो म्हूण भोगलें. देखून ताचे एक फळ तिणें काडलें आनी केलें. उपरांत आपल्या पतीकी तिणें तें दिलें आणि ताणेंय तें केलें. तेन्ना तांचे दोगांयचे दोळे उक्ते जाले आणि आपूण विणगे आसात म्हूण तांकां समजलें. देखून तांणी अंजुराच्या रुखाची पानां गुंतून ती आपल्या पेंकडाक बांदली. देवाचे उतार हे. देवाचे व्हड उपकार. श्लोक. आमी पातकी सोम्या तुजी काकुळट मागतांव. काकुळदारा देवा म्हजी काकुळट कर. भोव कनवाळ्या देवा म्हजे गुन्यांव पुसून काड. धू तूं म्हाका म्हज्या अपराधाच्या कांतांतलो, नितळ कर म्हाका म्हज्या पातकाच्या चिखलांतलो. आमी पातकी सोम्या तुजी काकुळट मागतांव. म्हजो गुन्यांव हांव वळखून घेता, म्हजे पाताक सदांच म्हजे मुखार दवरता. तुजेर हांव चुकलां आनी तुजे मुखार वायट जावन आसलेलें हांवें केलां. श्लोक. आमी पातकी सोम्या तुजी काकुळट मागतांव. एक नितळ काळीज म्हाका रचून दी देवा आनी नवें आनी दृढ मन म्हजे ते आसा कर. तुज्या दोळ्या मुखा वयलो म्हाका पयस उडयनाका. तुजो पवित्र आत्मा म्हजे तावन काड दवरी नाका. श्लोक. आमी पातकी सोम्या तुजी काकुळट मागतांव. तुज्या चडवणेचो संतोष परत्यान हांवें भोगीचो कर. एक उदार मन दिवन म्हाका थीर कर. सर्वेस्परा उगड म्हजें वोंट आनी म्हजें तोंड तुजी किर्तनां वाडूं. श्लोक. आमी पातकी सोम्या तुजी काकुळट मागतांव. दुसरे वसाप रोमाघरां बरयल्ल्या पत्रांतले अध्याय 5 ओळ 12 तावन. भावा भयणीनो, पळयात, एक मनशा वरवीं संवसारान पाताक भितर सरले आनी त्या पातका बराबर मोरणी आयले. अशें चर मनशांनी पाताक आदारले जाल्यार मोर्न सगळ्या मनशा कुळाचेर विस्तारले. नियमशास्त्र नातिल्ले वरवीं कायद्या विरोध पाताक जाले म्हूण अपराध लेखूंक जायनातले. आदामच्या काळातावन मैजेच्या काळा पर्यंत मोर्नान आपली राजवटकी चलयली. आदाम बरी देवाचे स्पश्ट फर्मान म्हूण पाताक आदारी नासलेल्यांचे सयत मोर्नान आपलो अधिकार चलयलो. पूण हो आदाम उपरांत येवचो आसल्याचो एक रूपकार मनयेन. पूण देवाच्या धर्मांत देण्या आनी आदामच्या पातकामध्ये कसलीच सर ना. एका मनशाच्या पातका वरवीं समेस्त मेले वय. हाच्या परिणामापरास देवाची कृपे देणी आनी त्या बराबर एका मनशाचे म्हणजे जेजू क्रिस्ताचे कृपे उदेशी मनशाक मेळिल्ली देणी आनीक चड वर्ती मनयेन. तशेंच देवाचे धर्मार्थ देणे त्या एका मनशाच्या पातकाच्या परिणामाक सरी करूंक जायना. एका पातका उपरांत जर तेचो परिणाम जावन अपराधी म्हणले फायसाल जाले, पूण साबार पातका उपरांत फुक्याक दिल्ले कृपे देणे निरपराधी म्हणले फायसाल हाडूंक पावले. एका मनशा वरवीं ताच्या पातकाक लागून मोर्नान आपली राजवटकी चलयली तें खरें जाल्यार एका मनशा जेजू क्रिस्तान केल्ल्याचो परिणाम आनीक कितलो वरतो.
देवाता दराळ कृपा आणि नीतिवंतपणाच्या धर्मार्थतेने जोडलेली त्याच क्रिस्ता मरिपा जिवी जोडतेली आणि राजवटकी चलयतली. तर जशे एका मनशाच्या पातकावरवी सगळ्या मनशा कुळाक केस्तीचे फर्मान फावो जाले, तसे आनी एक मनशाचे नीतीचे करणे वरवी सगळ्या मनशा कुळाक सुटका आणि जिवीत लागता. जशे एका मनशाच्या अविधेयपणा वरवी सर मनीस पातकी जावं पावले, तसे एका मनशाच्या विधेयपणा वरवी सर मनीस नीतिवान जावं पावतले. देवाचे उतार हे देवाचे वडपकार उद्गार. वंदन तुका क्रिस्ता महिमे भरीत राया. ओंड्या वरवी मात्र मनीस जियेना, बगार देवाच्या तोंडांतल्यान भायर सरता त्या हर एक उतरा वरवी तो जियेता. वंदन तुका क्रिस्ता महिमे भरीत राया. सहमत परमने जेजू क्रिस्ताची शुभवार्ता अध्याय 4 ओळी 1 जावन 11. ताच्या उपरांत देवसरान ताळचे खातीर पवित्रात्मो जेजू कारण्याक व्हरून गेलो. थंय 40 दीस आनी 40 राती उपास केल्या उपरांत तो भुकेलो. तेदुआ तळटलो ताचे सश्य येवन म्हणालो, जर तूं देवाचो पूत तर हे फातर उंडे जावं म्हणून फर्माय. पूण जेजून ताका जाप दिवन म्हळें, पवित्र पुस्तकी बरोवन आसा, मनीस उंड्यान मात्र न्ही, बगार देवाच्या तोंडांतल्यान भायर सरता त्या हर एक उतरान जियेता. उपरांत देवसार ताका पवित्र शहराक व्हरून गेलो. थंय देवळाच्या शिखराचेर ताका उबो करून म्हणालो, तूं देवाचो पूत जाल्यार सकला उडी मार, कित्याक पवित्र पुस्तकी बरोवन आसा, देव आपल्या दुतांक तुजे विशयान ताकीद दितलो आनी तुजो पांय पात्राक आदाळनाशे आपल्या हातांनी ते तुका सांबाळून धरतले. जेजून ताका जाप दिली, हेय बरोवन आसा, सर्वेस्परा तुज्या देवाची परीक्षा करिनाका. उपरांत देवसार जेजूक एक भोव उबार पर्वतार व्हरून गेलो आनी संवसाराची सर्व राजां तांच्या वैभवा समेत दाखोवन म्हणालो, म्हज्या पांयांक पडोवन म्हाका नमस्कार करशी जाल्यार हांव हे सगळे तुका दितलो. तेन्ना जेजून म्हळें, चल हांगासर सैताना, पवित्र पुस्तकी बरोवन आसा, सर्वेस्पराक तुज्या देवाक आराधन कर, ताची एकल्याची मात्र सेवा कर. तितल्या देवसार ताका सोडून गेलो आनी तो वेतच देवदूत येवन ताची सेवा करूंक लागले. देवाचे उतार हे. वखाणी तुका क्रिस्ता.